म्हजे कवितेचें शिरोनाम आसा दोरो. वॉल. दोरो साबार तरांचो आसा. दोरो मातयेचो, दोरो चिरांचो, फातराचो, दोरो हिट्यांचो, दोरो आशेचो, दोरो भाशेचो, दोरो मानाचो, दोरो गणाचो. थोडे फावटी ह्या दोऱ्याच्या चौकटांतल्यान भायर येवंक आमकां सकत आसना. थोडे फावटी धैर्य पावना आनी साबार फावटी मन आसना. तर हांवें पिंत्रांचो दोरो कसलो हें तुमकां हांव सोडटां. घराच्या चार वणटी भितर व्हडलो आमी गेरो. घराच्या चार वणटी भितर व्हडलो आमी गेरो. सवकास सवकास ताचे वयरी बांदलो आमी दोरो. मनशां मोलां चिरडोन पोंदा जाली तेदना सुरो. घराच्या चार वणटी भितर व्हडलो आमी गेरो. सवकास सवकास ताचे वयरी बांदलो आमी दोरो. मनशां मोलां चिरडोन पोंदा जाली तेदना सुरो. सुरवेर अस्कत आसलो दोरो एकोड्याच हिटांचो. वेगींच जालो मजबूत खरो दोड्या चिरा फातरांचो. वर्सां धांवता कोणें चिंतलां जायत रक्सा गात्राचो. सुरवेर अस्कत आसलो दोरो एकोड्याच हिट्यांचो. वेगींच जालो मजबूत खरो दोड्या चिरा फातरांचो. वर्सां धांवता कोणें चिंतलां जायत रक्सा गात्राचो. चिंतलेलें ना केदींच आमी गजाल इतल्यार पावात. चिंतलेलें ना केदींच आमी गजाल इतल्यार पावात. गोमलेलें ना केन्नाय आमकां स्थिती अशी रावात. दर्यांतलें तें अस्कत वादळ तुफान जावन वाडात. चिंतलेलें ना केन्नाच आमी गजाल इतल्यार पावात. गोमलेलें ना केन्नाय आमकां स्थिती अशी रावात. दर्यांतलें तें अस्कत वादळ तुफान जावन वाडात. सैरीं दैरीं आयलीं लागीं घेवन पिकास कोरें. सैरीं दैरीं आयलीं लागीं घेवन पिकास कोरें. दोरो कोसलाव घालूंक वेगीं साधन केलें बरें. हटी मनां जिखून तेदना मिनत जाली सारें. सैरीं दैरीं आयलीं लागीं घेवन पिकास कोरें. दोरो कोसलावन घालूंक वेगीं साधन केलें बरें. हटी मनां जिखून तेदना मिनत जाली सारें. अस्कत मोना मोनी तोंडां उरलो तसोच दोरो. अस्कत मोना मोनी तोंडां उरलो तसोच दोरो. रान्नीर मोडकी विंगड जाता जिनी जाली बरो. अस्कत मोना मोनी तोंडां उरलो तसोच दोरो. रान्नीर मोडकी विंगड जाता जिनी जाली बरो. मरणा पेट कांय उखलतना कोसलोन पडल्यार पुरो. अस्कत मोना मोनी तोंडां उरलो तसोच दोरो. रान्नीर मोडकी विंगड जाता जिनी जाली बरो. मरणा पेट कांय उखलतना कोसलोन पडल्यार पुरो. देव बरें करूं.